म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू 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 Tangal Satana Kanti dukin burtana Somya kulo martana Kains maka unena Chinyen kangal Satana Kanti dukin burtana Somya kulo martana Kains maka unena Jesu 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 Jesu, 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 Jesu. Jesu, Jesu, Jesu. Popovit Eucharistan Azarasya आमच्या काळजाच्या रायाक आमी नमान करया ताका आमच्या मदगात स्वागत म्हणया तो जावन आसा आमचो रक्षक आमच्या पातकातावन आमकां सुटका दिवचो आमचो राय जेजू तुका जावं अर्गां अरदान स्तुती महिमा वो पवित्र दीस तुवें आमकां फावो कर तुज्या पांयां तळा आमकां हाडिल्ल्या पसत आमी तुका अर्गां दिता
तुझी स्तुती करता सुमया जेसू. आम्ही करचे या ल्हान स्तुतींत तू खंडीत जावन आमच्या मोदगात आजार आसाय म्हूण आमी फाती येता. सुमया या पवित्र एवकरेस्ता मुखांतर तुझे दैवीक हजरपण तू आमकां दिता आसतना ते आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी पळोवन तुका आराधन करूंक तुवें केल्ल्या सर उपकाराक अर्गां दिवंक तुजी महिमा गावूंक आमकां बळ दी, कृपा दी. तुझ्या आशीर्वादान आमकां बर म्हण मागता. मुझे पासोत में लोई तू मुझो बरो गवळी तू सदांच म्हाका राखताय तू खरोच म्हजो सोमी तू. मुझे पासोत मेलोय तू मुझो बरो गवळी तू सदांच म्हाका राखताय तू खरोच म्हजो सोमी तू. जेसू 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 जेसू. जेसू म्हज्या सोडवंदारा आनी म्हज्या राया ह्या वेळा तुका आराधन करूंक तुजी महिमा गावूंक म्हाका फावो केल्ल्या पासत तुका जावन स्तुती अर्घां महिमा जेसू. वो थोडो वेळ हांव तुज्या संगत ह्या मागण्यांत करसीत आसतना म्हजी मोत तूं स्वडाय तुझ्या दैवीक पवित्र आत्म्याच्या विस्नार देण्यानी म्हाका बोर म्हण हांव तुजे लागीं मागता. जेसू तुका जाम अर्गां आराधन स्तुती महिमा सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या सक्तीन सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका अर्गां दिवंक स्तुती करूंक म्हाका बळ दी. दैवीक सक्तीन म्हाका बोर म्हण हांव तुजे लागीं मागता. अर्गां तुका सुमया जेसू अर्गां तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू स्तुती तुका सुमया जेसू स्तुती तुका सुमया जेसू वर्णितां तुका सुमया जेसू वर्णितां तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया जेसू वंदितां तुका सुमया जेसू वंदितां तुका सुमया जेसू अर्गां आराधन तुका सुमया जेसू अर्गां आराधन तुका सुमया जेसू स्तुती महिमा तुका सुमया जेसू स्तुती महिमा तुका
ім'я Ісус. Поглав тука сум'я Ісус. ім'я Ісус. Вандитан тука сум'я Ісус. ім'я Ісус. Арган тука сум'я Ісус. Халелуя. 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 Халелуया. Алілуя. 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 सर्वदूतरा सच्चा देवा तुझ्या पवित्र नावाकर गारदान स्तुती महिमा दिवंग मगा भवंगेल्या पसो तुका वर्गादिता तुझी स्तुती करता तुका महिमा देता सोमिया तुझे नाव वाकणता असताना सर्गेतान बेसावा मुजेर माझ्या कुटुंबाचेर देवन येऊन दी तुमने मागता भवते बरे या आराधनांत हांवें भाग घेवंक म्हजी मोत नितळ कर तुझ्या दैवीक सक्तेन म्हाका बर पवित्र आत्म्याच्या विस्तार देणे आनी म्हाका बर म्हणा तुझ्या लागीं मागता तुझी दैवीक सकत म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर देवन येऊन दी म्हज्या कुटुंबांत आनी म्हजे थंय आसचे सर बंदड बंदपास तुझे दैवीक सक्तेन सुटून वचोन दी आनी सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या मनान सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका आराधन करूंक म्हाका फावो कर पवित्र आत्म्या तुझ्या दैवीक सक्तेन तूं आमचे मदें देवून ये दैवीक साथ देण्यानी आमकां बर खऱ्यापणान सोम्याक आमी अर्गां दिवंक सोम्याची स्तुती करूंक आमकां बळ दी कृपा दी आशिर्वाद दी म्हणून तुज्या लागीं मागता पवित्र आत्म्या देवून ये आमचे मदें तुझ्या दैवीक सक्तेन आमकां बरोवंक ये म्हणून तुज्या लागीं मागता कशें शिसांचेर तूं देवून आयलोय तांकां धैर्यादीक केलय तांकां बळवंत केलय तांकां साक्षीचे व्यक्ती केलय गी तशेंच म्हाकाय तुज्या पवित्र आत्म्याच्या विस्तार देण्यानी बर म्हणून तुज्या लागीं मागता तुजे सक्तेन बरोवन सोम्या तुका सोमी म्हणून वागणूक म्हाका कृपा दी बळ दी सकत दी म्हणून तुज्या लागीं मागता आत्म्या देवून ये आमचे मदें आमचे थंय बरोवंक ये आमकां बळ दिवंक ये आमकां भलायकी दिवंक ये आमकां सकत दिवंक ये पवित्र आत्म्या आमचे मदें देवून ये पवित्र आत्म्या देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेनारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा जाणवायेन तुझ्या बरमोना मोच्या कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा जाणवायेन तुझ्या बरमोना मोच्या कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा बाबात गुणकर दुभाव पैसकर वाईटा विघ्नातले सदांच तो निभार बाबात गुणकर दुभाव पैसकर वाईटा विघ्नातले सदांच तो निभार देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hergan tuka sumyan Jesu. Poglap tuka sumyan Jesu. Mahima tuka sumyan Jesu. Hallelujah. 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 ಮಾತೆವಾಸ ವಾಂಚೆಲ್ ದವ ಅಧ್ಯಾಯಿ वर्ड 38 जो कोण आपलो कुरीस घेवन म्हजो पाटलाव करूंक इन्कार करता तो म्हजो जावंक योग्य न्हय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो, आयच्या या नोवेनांत दोन विशयांचेर आमी नियाळ करतले. पयल्यान पयलें मोगाचेनो आमी जेजूचे शिष्य जावंक योग्य गी. दुसरें आमी जेजूच्या कुटुंबाचे सांदे जावयेत गी. आमी जेजूचे शिष्य जावंक योग्य गी. जेजूचे शिष्य जावचे आनी जेजूच्या कुटुंबाचे सांदे जावचे विंगड विंगड जावन आसा. कित्याक देवान आमकां दोनी देण्यांक उलो दिला, ताचे शिष्य जावंक आनी ताच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कुरीस वयनातली कोणी आसात गी. निमाणे शुक्रारा न्हय. आतां थोड्या इगर्जेनी निमाणे शुक्रारा कुरीस दितात. ते म्हणचे न्हय हांवें. जिणयेंत कुरीस वयनातले कोणी मुणी आसात गी. आं आं कुरीस म्हळ्यार तुमकां आतां काले ते बोवाचे कुरीस आनी सागोणीचे कुरीस ते मेळटात म्हूण चिंतचे नाका. कुटुंबात तुमी कोणाचो सड मोग करतात गी, कोणाक सड खावयतात गी, तिंत तुमकां आयचे दिसा कुरीस जातात. पळय गी न्ही. हां, सबार रितीनी कुटुंबांनी आमी कुरीस वयता. आमचेच मनीस आमकां व्हडले कुरीस जातात. म्हणटा आसतना हे कुरीस आमच्या जिणयेंत येता आसतना ते वयजय जाल्यार इल्ली सोंसणीकाय जाय पडटा. ह्या सोंसणीकाय नासतना आमी कुरीस वोवंक साध्य ना. आनी सोंसणीकाय नासतना कुर्साचेर आमकां जैती मेळना. सबारपटी आमी कुर्सा तावन पयस धांवतां. कुरीस आमकां नाका म्हूण बोगता, पूण कुरीस नासतना मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सोमया सरशी येवंक आमकां जायना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आतां भुरग्यांक कश्टाचे दीस खंयचे? भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक कश्टाचे दीस म्हळ्यार खंयचे? आतां अर्धवार्षिका परीक्षे वय मग. आतां कोणा कडेन उलोवचें करचें खेळचें तें पुरा कांय ना. आतां वाचचें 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 वाचचें. एक पटी परीक्षा मुगदली. तुमी काल सांगल्यार आयकना ती परीक्षा मुगदल्या गे वगत बस घे म्हणटा आसतना तांणी परीक्षा बरेजच वय गे न्ही. ते कश्टांचे दीस.
म्हणटा आसतना तांणी परीक्षा बरोवची कन्नड इंग्लीश हिंदी विज्ञान गणित समाज पैकी आतां तातूंत एक सब्जेक्ट कश्ट आसा म्हणून तो सायडीक दवरूंक जाताय म्हाका विज्ञान अर्थ जायना म्हूण आपण नासतना बसोवंक जाताय ना कित्याक म्हळ्यार 5 पास जावन एकांत फेल जाल्यार मुखार वचोंक जाताय जाय ताका सर्तीक इल्लो वेळ दिवन तें ताणें शिकचेंच तशेंच मोगाशनो आमच्या जिणेंत आमी जेजूचे शिस जायचे जाल्यार 4 परीक्षा आमी बरोवंक आसा कितली परीक्षा आमच्या जिणेंत आमी 4 परीक्षा बरयता आनी ही 4 परीक्षा बरयल्या उपरांत देव आमकां पळोवन म्हणटा तूं जाल्यार म्हजो शिस जावंक योग्य प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक म्हळ्यार देव आमची जिणेचें मोल परीक्षा करता आतां तुमी सांत्याक येतात वैगी न्ही हप्त्याचे वस्तू हाडूंक चिंतून येतात तुमी वैगी न्ही तें वस्तू तो म्हणटा 20 रुपये 30 रुपये म्हणटा वैगी न्ही आतां कालें तें कणपीर भाजी सवाय आल्ल्यार 5 काठ हाडून येतात वैगी 10 रुपयांक 5 म्हळ्यार 20 रुपयांचे खाणे घेतात ह्या हप्त्यान तो म्हणटा 50 की 1 काले म्हणटात बायल सांगाता जाल्यार म्हणटा कणपरी भाजी काही नासतना कांय मरनांत 50 की 1 काठ तुमकां गोत्ता ताचें मोल वैगी न्ही जायजें म्हणना कांय जायना नाका ताका तितलें मोल दिव्य तिगी दिनो जोगी म्हण तुमी निर्धार करता तो कितलेंय सांगून दी तो मोल कितलेंय सांगो दी तुमकां जाय की नाका गी म्हण निर्धार करचें कोणें तुमी तशें म्हणटा आसतना देवाक स्विकार करूंक आमचे थंय थोडी मोलां आसूंक जाय तर आमी बरी जय जाल्ली परीक्षा खंयची पयली परीक्षा मोगाचें न्हू इंग्लिशांत आमी म्हणटा डिझायर आशा जाय आमकां जेजूचो पाटलाव करची आशा आमचे थंय आसूंक जाय ही पळया ही आशा आमकां बऱ्याकी व्हरता पाडाकी व्हरता वैगी न्ही आतां पुरो टीव्हीर तुमी पळयतात पळया थोड्यांची आशा तांकां खंय थावन खंय व्हरून पायलें पळया वैगी न्ही सदांय न्यूसार एंत आयकता आमी तांचे थंय आसली आशा तांकां थोड्यांक बऱ्या रितीन व्हरून पायलें आनी थोड्यांक आडवटेक व्हरून पायलें म्हळ्यार आमचे थंय आसची आशा आमच्या उदरगतेकी कारण जाता आमच्या नाशाकी कारण जाता तर मग आशनो आमकां सगळ्यांक आतां तुमी हांगा बसयल्ल्या तुमकां सगळ्यांक हांवें विचारल्यार जेजूचो पाटलाव करूंक तुमकां आशा आसा गी हय खंडीत मागीर आमी क्रिस्तांव जाल्ल्या गाल्याक वैगी न्ही जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां हर एकल्याकी आशा आसा पूण थोडे फावटी आमकां पावस सोडना ते आमचें कारण न्ही पावसाचें कारण मिसाक येतानांत पावस येचे म्हळ्यार वैगी न्ही आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आशा आसा वैगी न्ही जोर पावस आयल्यार वळांत खंय म्हणी निसरून गेल्यार जेजू येताय तेंय आसा आमच्या जेजून फावो तें वातावरण दिजें नाजाल्यार आमी वचना आशा आसा आमचे कडेन पूण संवसाराच्यो वंदवण्यो आमकां जेजू तावन सबारपटी पयस व्हरतात सांग पावलो तिमोथेक बरयल्लें पयलें पत्र 6 अध्याय 9 तो आमकां सांगता
ग्रेस्त जावची आशा बरी, पूण ही ग्रेस्त जावची आशा आमकां सबार तेंते सवांक वाट करन दिता. ग्रेस्त जावची आशा बरी, पूण ग्रेस्त जावंक आडवाट धरची पळय ती चूक. पूण आमकां ह्यो संवसार सबारपटी आडवाटेक व्हरून आमकां शिरकायता. त्या देखून आमी विनाशाची वाट आमची कर्ण काण घेता. जो कोण म्हजो शिष्य जावंक आशेता तो आपणाच्या जिणयेंत येवचे कुरीस घेवन म्हजो पाटलाव केल्यार मात्र म्हजो जावंक साध्य आसा. Matewaso Vangel 16వ అధ్యాయ 24. Whoever wants to be my disciple must deny himself, take up his cross and follow me. म्हळ्यार जेजूचो शिष्य जायचे जाल्यार आमी थोडें सांडूंक आसा, थोडें सांडूंक आसा, थोडें वोवंक आसा, थोडी परिक्षा आमी बरोवंक आसा. पूण जेजू आमकां कोणाय की वत्ताय करना, तूं म्हजो पाटलाव कर, तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणून कोणाय की वत्ताय करना. पळया जुआंवचो वांजेल 6व्या अध्यायांत पयलें स्टार्ट जाताना 5 सुंडे आनी 2 मसल्याच्या असर ह्या मुखांत्र स्टार्ट जाता. मदगत जेजू म्हणटा सर्गिंतान देवून आयिल्लो जिवो उंडो आमुनसो, जो कोण म्हाका खाता तो ससना की जियेता. लास्ट जावन येताना हें आमच्यान जिरवण करूंक जायना, वो काले उलयता आमकां अर्थ जायना म्हणून थोडे ताका सोडून गेल्ले पाटी येवंक नांत. आज ही सोशल मिडिया आयल्या उपरांत सबारांक कातोलीक पबीत सभेतय बोवार्थ उणो जावन आयला. कित्याक म्हळ्यार सबारांच्या असर्यां तें करचें हें करचें रितीर दिवचें पुरा आमी मोबायलार पळयता. म्हळ्यार आमकां जाय आसलें कालें असर्ये गूण जावचें आनी कालें त्या देखून लो आमी कातोलीक पबीत सभेतावन पयस वेताव. अशें पयस गेल्ले मनीस फाटी येवंक नात खंय. आतां जेजू आपल्या शिष्यांक विचारता, तुमी वचोंक सोदतात गी, तुमकांय वचोंक जाय गी. कोणाय की बलात्कारान जेजू रावयना, म्हजो पाटलाव कर म्हणना. आनी कोणाय की आमच्या जिणयेंत कश्टा वयर कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी जेजूक दुर्सोवंक ना. कित्याक देवान आमकां सांगोवना, तूं म्हजो पाटलाव केल्यार तुका 100 वर्सांचें आवकाव दिता. सांगलां बायबलांत ना. तुज्या जिणये पर्यंत तुका बऱ्या भलायकेनंत भरता म्हळांगी ना. तुका जाय आसलें पुरा दिता. बांगड्याची रेट 50च्या वयर वचोंक सोडना म्हळाय ना. तें कांय म्हणना. सांगलां एकच कालें, म्हजो पाटलाव करूंक तुका खुशी आसा जाल्यार तुजो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान ये. मागीरचें हांव पळयता, मागीरचें हांव पळयता. फस्ट तुजो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान ये. म्हणटा आसतना आधुनीक संवसारार सगळें बदलावण येते आसा. पूण हें बदलावण येता आसतना आमच्या भक्तीक कार्यांत बदलावण येवंक नजो. कितलेंय तुमच्या कुटुंबांत चेंज जावंक पुरो, पूण आदिंतावन त्या आल्तारी मुखार तुमी करचोचो वेळ पळया तो उणो जावंक नस. सबारपटी दुबळी गाय आसता आसतना त्या आल्तारी मुखार वेळ करसूंक आमकां मस्त वेळ मेळटालो वयगी न्ही. दुबळी काय आसतना कोलवाचें घर आसतना आल्तारी मुखार दिंबेर पडटालें हांव. पळया आमचे चेंजस पळया कितले. म्हळ्यार घराक शेण काडटा आसतना मातयेची दर नासता आसतना आमची दोंपरां आमकां
दूख दिनाटली तांतूंत कुरी दिंबी घालून हात वयर करून 5 कण तेर्स केल्लोय आसा, पूण केदाळा आमच्या घरांक मार्बल घालेगी ते तो पोंगसूर जाता, दिंबी घालूंकूच जायना आमकां. मातयेची तर नासता आसतना खाली पांयान घरा भितर चलताले हांव, मार्बल घाल्या उपरांत वाडो नासतना भितर वचना हांव. चेंजस पळया. हे ओके बरें, चेंजस बरें, पूण आमच्या भक्तीक कार्यांत चेंज येवंक नजो. देवाक दिवच्या वेळांत केदाळा चेंज आयले गी सगळें कुटुंब चेंज जाल्ले बरी. कित्याक आज आमकां टायमंत मेळना, टायमंत मेळना आमकां. देवाक दिवंक एक 5 मिनटां आमचे कडेन आसनात. तर देखून मोगाच्यानो पेद्रू की आशा आसली वयगी न्ही. हांव तुजो पाटलाव करता म्हणालो, पूण संवसाराचे वंदवणे ताका शिरकावंक लागले आनी जेजूक ताणें इन्कार केलें, तो पडलो. सहज आमकां आशा आसा, पूण संवसाराच्यो ओडण्यो आमकां थोडे फावटी जेजूतान पयस व्हरूंक पुरो, पूण आमी थंयच रावचे न्ही, परत्यान आमी फाटीं येवंक आसा म्हणलें आमी सगळ्यांनी उडास दवरजे. पेद्रूची जिणी आमकां परत्यान फाटीं येवंक शिकयता. इस्कारियोत जुदासाची जिणी देवा तावन पयस वचोंक आमकां शिकयता. ताणें फाटीं परतून पळोवंक ना, गळपास काडून तो मेलो म्हण आमी देवाच्या उतरांत आमी ताचे थंय आशा आसली वयगी न्ही, ताचे थंय आशा आसली, पूण ताची आशा संवसारी वंदवणेंत घट जाली. पूण पेद्रूची आशा देवा थंय ताका फाटीं ओडूंक सकली. हें पयली परीक्षा. दुसरी परीक्षा सेल्फ डिनायल, स्वापरित्याग. त्याग करचें, आमकांच समर्पण करचें. ओके, जेजूचे शिस जावचें. पाद्रा सिस्टरांक वडणी आबा वयगी न्ही, ती कुटाम सांडून येतात आनी तांकां कोणी ना आनी तांकां दुसरें काम घालें जेजूचो फाटलाव करचो वयगी न्ही. ताकाच न्ही तांणी आयल्यांत, ताकाच न्ही तांणी लोभ घाला. सहज जावन आमी सांगयत, पूण फादर आमकां कुटुंब ना गी. फाल्यां सकाळीं म्हज्या घोवाक सोडून हांव बायबल काणून बायसर गेल्यार घोवाक रांदून घालचें कोणें? भुरग्यांक ट्युशन क्लास काडूचें कोणें? तर हांवें त्याग करीत जाय कशें? त्या देखून सांत पावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत वळी 26 सांगता, तुमकां देवान पयले फावटी आपयत आसतना तुमी कशे आसल्यात म्हणलें उडासा खडा. देवान तुमकां पयले फावटी ताचो पाटलाव करूंक आपयत आसतना तुमी कशे आसल्यात. तर आमी जेजूचो पाटलाव करी जाय जाल्यार, एक कुटुंबाचे व्यक्ती जावन आमी जेजूचो पाटलाव करी जाय जाल्यार आमी चॉयस करूंक आसा, थोडें विंचूंक आसा. कशें? फेस्तां येतात न्हू, आमकां कितलीं फेस्तां आसात? क्रिसमस, व्हडलें फेस्त, मोंती फेस्त आनी इस्टर. ओके, आमचे थंय एक दस्तोरा हर एका फेस्ताक नवें वस्तूर घेवचें. हर एका फेस्ताक नवें वस्तूर काणगे जेस्सगी न्ही. पयशे कुसता जाल्यार काणगे मागीर कालें करचें. काणगे जेस्सगी मोगाचें न्हू. एक 5 फेस्तां आसल्यार हांवें सांगचें, एक कुटुंबाचे संदेश जावन आमी कशे स्वापरित्याग करियेत देवा खातीर, सेल्फ डिनायल करियेत गी म्हणून. 4 फेस्तांक तुमी काणगे या वस्तू. कितल्या फेस्तांक? 4 फेस्तांक. पयशे आसल्यार मागीर पाद्राबान रितीरेन सांगलां, खेरे कट्टे गेल्लीं 4 फेस्तांक काणगे जे सांगचें कश्ट.
आल्ले पर्यंत काण घेतात थोडी या बायल वचून गोवा सांगता आयक काळे युट्यूबार येता आयक पदराबान सांगो नाही 4 फेस्तांक वचून काण घेवंक तूं काल्याक टेन्शन जाताय हांवें सांगलें 4 फेस्तांक खाणगे या म्हूण खाणगे येत म्हूण ओके 5 फेस्तां आसल्यार 4 तुमी काणगे या काणगेचेत म्हूण ना आं एका फेस्ताचे वस्तूर आसा पळया आं कोणाक गरज आसा न्ही तुमी पळयतात न्ही सदांय तांकां खाण दिया हे स्वापरित्याग आमी जावनूच खाली गम्मत मारचे न्ही जेजूचो शिष्य जावचे म्हळ्यार हे रिसेंटली काले फेस्त जाले आमचे मोंती फेस्त जाले न्ही वयगिनी हां मोंती फेस्त जाले तुमी सगळ्यांनी मोंती फेस्त आचरण केलें म्हूण चिंता वयगिनी 9 दीस मोरयेक फुलां घालीं गूट पण आमची फिरगत सांगात 20 किलोमीटर वयर घाटाच्या वयर फर्स्ट मेळची आमची फिरगत सकल केरेकट हे पटी आमी आमच्या फिरगत जयंती एक नवें पण हाडलें आमी कशें गे म्हळ्यार हे पटी फुलां नातल्लीं पळया पावस जोर जाल्ल्यान फुलां नातल्लीं गेले त्या वर्साय आमी इल्लेशें नवें पण हाडलें आदल्या फिरगत जयंती आसतना हांवें पळयलें मोरयेक पयलें फूल ती समर्पण करतात वयगिनी पयलें फूल आमी सगळ्यांनी पळयत आसतना सगळ्यांनी एक एक गुलोब दवरलो हांवें पळयलो एका गुलोबाक कितले 15 रुपये 20 रुपये हांवें कॅल्क्युलेशन केलें आनी लोकां कडेन सांगलें हांवें मोगाचें न्हू म्हणजे विरोध पण कांय ना 20 रुपयांचो गुलोब तुमी मोरयेक दवरतात तुमच्या भक्तीचो संकेत तो पण हांव आतां सांगता तुमकां त्या 20 रुपयाचे गुलोब तुमी दवरल्या उपरांत सांजेर हांव कालें करता सांजेरी ना इमिडिएटली उडयल्या उपरांत रावन कालें करता हांव माडामळा घालता आतां 20 रुपयांच्या बदलाक तुमी ती 20 रुपयांची एक ल्हान वस्तू मोरयेच्या पांयांतळा दवरल्यार ती हांव व्हरून आनी एकल्याक दिवी येता एक साबू गी एक बूक गी ती साबू काण घेवंक गत नातल्या आश्रमांत ती सुमार जण आसात एटलिस्ट ती एक हप्तो तुज्या नांवान तो वयगिनी हां हे पडे आमी कालें केलें 10 वस्तू सिलेक्ट केल्यो एक दीस साकर एक दीस च्या पिठो एक दीस नाल्ल एक दीस दाळ एक दीस तेल मग अशें न्हू आमची आसची थंय 100 कुटुंबां पयल्या दिसा 75 किलो साकर आयली आमकां 75 किलो दुसऱ्या दिसा 58 किलो च्या पिठो आयलो तिसऱ्या दिसा 80 लिटर तेल आयलें चौथ्या दिसा 250 नाल्ल आयले मोगाचें 3 आश्रमाक मोंतीच्या फेस्ताच्या तर्फी फिरगतकारांच्या नांवान ती आमी दिली म्हण केल्यार जाता या म्हाका तें आमी फस्ट करता आसतना थोड्यांनी येवन सांगलें फादर एका सभांत कालें जाता फादर हांवें सांगलें इतलेंच लोकांक तुमी केजी गांठले हाडनाकात कल्दो किलो साकर हाडोरा तुमच्या नांवान तुमच्या कुटुंबाच्या नांवान म्हाका एकल्यान सांगलें कल्दे किल्यांत कालें जाता फादर हांवें सांगलें कल्दे किल्यांत कांय जायना तूं अन्न दवर मागीर कळटा कल्दे किल्यांत कालें जाता गे म्हणून तांकां लास्टाक कळ्ळें कल्दे किल्यांत 71 किलो साकर मोरयेच्या पांयांतळा येता म्हणून मागीर कळ्ळें स्वापरित्याग म्हणटा आसतना आमी सगळे वर्स आमच्या कुटुंबा संगत संतोष पावता आसतना आनी एक कुटुंबा संगताय आमी संतोष पावोवंक शिकया कित्याक मोंती फेस्त कुटुंबाचें फेस्त म्हणटा हांव काली कुटुंबा संगत शिरेती घालन 7 बागे निस्तें करन खावचें मात्र न्ही तांतूं एक वांटो आमी हेरांकी दिवंक
प्रयत्न करना काही व्हडले पर्वत आमी सकला घालता म्हणून ना जायना आमकां सकाळीं घे गुत्तपटी त्या आश्रमांत आसल्या 200 जाणांक जेवण घालूंक जायना पूण 100 कुटुंबांनी सांगाता मेळ्ळ्यार जाता दुसरें पयशांचे विबाड करिनाकात कुटुंबांत स्वापरित्याग म्हळ्यार पयशांचो विबाड करनाकात गळनासतना करची नाकात तुमकां गळोवंक तांक ना जाल्यार करसूंक वचनाकात सबारपटी गोव बायल्या गांवांत ताणें गंभीर हांगा धाडचें हांगा कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्यांनी गळिल्ल्या पयशांचें मोल आमकां ना हांवें गम पिळ्ळ्यार मात्र त्या पयशांचें मोल म्हाका कळटा हां तें गम पिळ्ळें 300 रुपया म्हज्या बोल्साक येता आसतना 4 पटी त्या खातीर पळया लोन करसूंचें आहा पळय ते लोन केल्ले पयशे गडयेनी करसून येतात कित्याक तुवें गळिल्लें न्ही तें लोन काडलां त्या बांदच्या मागीर पूण आयिल्ले कशे पट्ट करना आयिल्ले 5 लाख दीस उजवाडचे भितर कंचाक खंय गेले म्हणून कळनात तेत तुवें गळिल्ले 50,000 आहल्यार ती कापडाच्या भितर अंतू धरून 4 कापडां ताचे वयर 2 सोडटा हां ते आमचे पयशे हां पूण दुसऱ्या तावन आयिल्ले पट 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 करतात त्या देखून पयशांचो विबाड करिनाकात कन्नडांत म्हणटात साला माडी तुप्प तिनबेडी आल्यार हासिಗೆ ಇದ್ದಷ್ಟು ಕಾಲು ಚಾಚು ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಹಾಸಿಗೆ ಇದ್ದಷ್ಟು ಕಾಲು ಚಾಚು ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಕಾಲಿಗಿಂತ ಉದ್ದ ಚಾಪೇತ कालिगिंत उद्दा चापे तरबेकाद्रे तुवें गळो जाय पडटा वय की न्ही गळ्या नाही कितले आसा तितल्यार तृप्ती जा रॉबर्टान फ्रीज हाडलें म्हणून तुवें फ्रीज हाडचें म्हणून ना मॅक्सीन वॉशिंग मशीन हाडलें म्हणून ना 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 तूं जी मेळची दोनूच वस्त्रां उंबळूंक ताच्या घरा 50 जाणां आसात प्रेज द लॉर्ड नेक्स्ट हें कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू स्थानीक जुवांगडे थोडे जण येवन विचारतात आमी कशें जियोवचें आमी समाजेंत आसाव आमी कशें जियोंक जाता त्या खातीर एक कुटुंबाचे व्यक्ती जावन आमी जिये जय जाल्यार तो सैनिकाक सांगता दुसऱ्यांचे तकली मारी नाकात मोस करनाकात तुमकां कितलें गळोवंक साध्य आसा की तातूंत तृप्ती जाया आनकी जाय म्हणली आशा आमकां नाका हें स्वापरित्याग आमकां समी त्याग करचें मोस करचें न्ही आनी एकल्याचे तकली पडची न्ही जें कितें आमकां गळोवंक साध्य आसा तातूंत आमी प्रामाणीकपणान जियोवचें पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता जकेवसान तेंत केलें देवान ताका आशिर्वादीत केलें ताचें आसलें सगळें सोम्याक ताणें दान दिलें पूण तो दुबळो जावंक ना देवान ताका आशिर्वादीत केलें पूण मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 19 वाक्य 21 आमी वाचता तो ग्रेस्त युवक सोम्या सरशी येता म्हजो फाटलाव कर म्हूण सोमी ताका सांगल्यार ताच्यान जायना तोंड ल्हान करून तो गेलो कित्याक ताचे एडे सडीत ग्रेस्तकाय आसली म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता तशेंच मोगाचें मोरिमाय जुजे सांपावलाच्या पत्रांत येवचें लिडिया मार्ता लाजरस मोरी ती सगळीं सोम्याचो पाटलाव तांणी केलो सोम्या खातीर थोडें त्याग तांणी केलें त्या खातीर मोगाचें देवान तांकां आशिर्वादीत केलें पूण दंदुताच्या कृत्यांत 5व्या अध्यायांत आमी वाचता अनानियास आनी सफारिया तांणी आस्त विकली सगळो एमावंट व्हरून शिसांच्या पांयां तळा दवरच्या बदलाक तातूंत इल्लो तांणी आपणाचें करून काण घेवंक प्रयत्न केले पूण देवाक मोस केलो म्हणटा आसतना स्वापरित्याग
पाद्राबांनी जियेल्ले बरी, सिस्टरांनी जियेल्ले बरी तुमच्यान जियोंक जायना. तुमच्या तुमच्या तांकी प्रमाणे तुम्ही इल्लो त्याग करून सोम्याचो पाटलाव करूंक साध्य आसा. तिसरें, तुमचो कुरीस घेवन सोम्याचो पाटलाव करचो. टेक अप द क्रॉस. कुरीस घेवंक जाय. आनी सबारपटी आमी चिंताव देव म्हळ्यार हे बैलांच्या पाटीर गाडी दवरून धांवडायता पळय ताचे बरी म्हणून. म्हळ्यार देव आमच्या खांद्यार कुरीस दिवन पाटल्यान रावन आमकां धांवडावचो व्यक्ती म्हण आमी चिंताव न्ही. मोगाच्यानो कुरीस वत्ता येन वोवंक ना. फ्रांसीस सावेर जावन दी, जुजे वास जावन दी, लॉरेन्स जावन दी, सांत आंतोनी जावन दी, स्वयं प्रेरीत जावन जेजूचो पाटलाव करूंक तांणी चिंतलें. तांणी वाडुल्लो गांव तांणी सोडलो, दुसऱ्या गांवाक ती गेली, जेजूक साक्ष जावंक ते पावले. म्हणटा आसतना मोगाच्यानो आमी वोवंचे कुरीस खंयचे हे आमकां स्पश्ट जावंक जाय. आमी साबार चिंतचें कालें गोताय म्हज्या कुडींत आसची पिडा म्हाका एक कुरीस. कुरीस घेतो ते कुरीस जेजूचो पाटलाव करचो सांता की पिडा ओयगिनी. आतां सांत जुआंव पावल दुसरो ताका सांत केलो ओयगिनी. ताका पिडा नातली की सगळे जिणेंत तो पिडेंतच आसलो. थंय कुरीस न्हय, ते कुरीस न्हय, ते आमकां सहज जावन येतात. तूं मागणें करनासतना राव, तुका पिडा येतात. थोडे कुरीस येतातच. पूण मोगाच्यानो खंयचे कुरीस तुवें बरें केल्ल्या वेळार तुका वायट आयकूंक मेळटा न्ही लोकां तावन तें कुरीस. तुवें आतां एकल्याक बरें केलें, बरें करीत आयलोय, पूण ताचे तावन तुका बरें आयकूंक मेळना, वायटच आयकूंक मेळटा न्ही, त्या दाळा तो कुरीस तुका. आतां तुमचे पैकींत तुमचे आवय बापाय सरता आसतना तुमचो हात धरन तुज्या आवयन गे बापायन गे म्हणलें तुज्या भावांक आनी भयणींक सोडिनाका पुता म्हणून वयगी न्ही. आवयक दिल्ल्या उतरा प्रमाणे तुमच्या भावाची साखरी केली, तांकां बरें एज्युकेशन दिलें, बऱ्या पावंडाक तांकां पावयलें. आतां ते बरे जोड आसात तुजे कडेन कांय ना. आतां तुका उंगोनी पळयनात. तेत कुरीस. विचारल्यार तुजो व्हडलो भाव खंय? तो आसा थंय. कालें गेला ताणें कालें गेला अशें आयकूंक मेळटा आसतना तुका बोगणां आसात पळय तो तूं कुरीस. आनी तुवें करिनातल्या कामाक तुका शिक्षा भोगूंक मेळटा जाल्यार, नाका जाल्लीं उतरां तुका मेळटा जाल्यार तो कुरीस. सो जेजूच्या प्रमाणे तुवें वोवंचो कुरीस तो जावन आसा. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजूक सगळें कळीत आसलें, ताका कश्ट आसात, पूण त्या कश्टान तावन तो भायर येवंक ना. सांग म्हळें हांव जेरुजलेमाक येतां, थंय म्हाका धरतात, मारतात, कुरसायतात, हांव मरण पावतां. ताणें आसलें बरें सांगलें. ताच्यान सुकोन काणगे येता आसलें की ना? सुकोन काणगे येता आसलें, पूण ताणें सुकोन काणगे येवंक ना. आमच्या जिणयेंत ती मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जण आमकां नाका जाल्ल्या उतरांनी केंडूंक पुरो. तूं जेजूचो पाटलाव करताय जाल्यार तुका नाका जाल्लें आयकूंक मेळोंक पुरो. चिंता करची गरज ना. आमचे कुरीस आमी वोवंक आसात. चवथें जेजूचो पाटलाव आमी करूंक आसा. फॉलोवींग जीसस. गुंपीन आसली गोविंद न्ही. क्रिस्तांव म्हळ्यार सकाळां बरी आमी जियोंक जायना. पळया तुमी लोकां मदें तुमी खंय रावा, तुमी क्रिस्तांव जाल्यार तुमकां ते वळखतात बेगिनी. आमी सुकोन काणगे जायना. कशें केल्यार तूं क्रिस्तांव म्हणलें गॅरंटी कळटा. कित्याक म्हळ्यार हांव एक फुडें बासार पैण करता आसतना म्हज्या मुखल्यान एक स्त्री आसली. म्हज्या मुखल्यान एक स्त्री आसली. तिणें एक टिकेट काणगेली आनी 500 रुपये दिले. टिकेटीक हांव चिंता 270 गी म्हणून.
पण ताणें 430 पाटीं दिले. DJ जाल्यार उणें 430 पाटीं दिले. तिकेट दिवन फाटीं आयल्या उपरांत ती स्त्री ते पयशे ते कशे हातांत काडून गेले की तशेंच आसले. फाटीं कंडक्टराक दिवन तुमी एक्स्ट्रा दिल्यात म्हणाले. कुडले तो कंडक्टर थँक्स म्हणच्या बदलाक काले म्हळें गोताय तूं क्रिस्तांवगी. तिच्या गोमट्यांत कोंत तिणें पालोवन फुल्ल कवर केल्लो. तें कोंत ताका दिसोंक ना. ह्या मुखा म्हळ्यार कांय कुरीस कपालार काडल्लो गी सायन कांय ना. खाली एक्स्ट्रा पयशे आसले तिणें फाटीं दिल्ले तक्षण ताणें विचारलें एकच उतर तूं क्रिस्तांवगी. ताका ती म्हणली तुका कशें गोत जालें. ताका तो म्हणालो क्रिस्तांवांची मात्र फाटीं दिता दुसरे भितर घालतात. 2-3 पटी म्हाका क्रिस्तांवांनी ते एक्स्ट्रा पयशे दिल्ले फाटीं दिले. फॉलोवींग जीजस. आमच्या जिणये मुखांतर जेजूक साक्ष दिवची जावन आसा. धर्मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सोम्यान आमकां ताचे सीस जावंक आपयलां आसतना आमी ताचे सीस जावंक फावोगी म्हणलें चिंतून पळोवया. एक घडीभर आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. जावंक पुरो म्हजे थंय जेजूचो पाटलाव करूंक आशा आसा गी. आशा आसा. पण संवसाराच्यो वंदवण्यो म्हाका सोम्याचो पाटलाव करूंक दिवंक ना सव्येत. आमी एक जेजूचो पाटलावदार जावन ल्हान ल्हान त्याग करूंक म्हज्यान साध्य जाता गी. व्हडलो त्याग न्ही, एक ल्हान त्याग. म्हज्या जिणयेंत येवनशे कारण नासतना येवनशे ते कुरीस सोंसणिकायेन वोवंक म्हाका साध्य जालां गी. कसो हांव जेजूचो पाटलाव करीत आसा हे आमी चिंतून पळोवया. आनी परत्यान आमी सोम्याच्या पांयांतळा आमकांच आमी समर्पण करया. कित्याक जेजू आमकां केदींच विसरूंक सो देव न्ही. आमी कितले पटी पयस गेल्यार कशें वेचीत पुताक ताणें स्वागत केलें गी तशेंच आमकांय स्वागत करचो जेजू तो जावन आसा. सबार पटी आमच्या ल्हान ल्हान वंदवणे वरवीं आमी जेजूतान पयस गेले हांव जावंक पुरो. पूण जेजू आमकां विसरूंक ना. परत्यान आमी ताजे ते एक जावंक ताची कृपा जोडूंक आमकांच आमी सोम्याच्या हातीं समर्पण करया. जेजू आमचे मुखार आसा. आमकां आशिर्वादान भरूंक सांत आंतोणीच्या ह्या पुणशेताका आमी आज येता आसतना आमच्या काळजाचे सबार त्रेगा आमी घेवन आयल्या ह्या पुणतळाक. आमचे दुखां आमी हाडून आयल्या. आमचे पिडाशिडा आमी हाडून आयल्या. सांत आंतोणी मुखांतर जेजू लागीं आमी मागोवन काण घेवया. आमची पिडाशिडा जावंक पुरो. आमचें अर्द्याक रावल्लें काम जावंक पुरो. आमच्या काळजाचे अत्रेक जावंक पुरो. भुरग्यांची परिक्षा जावंक पुरो. ह्या कामाक आमी ट्राय करते आसा जावंक पुरो. रिणाचे समस्या जावंक पुरो. हर एकी आतां सक्रामेंताच्या सोम्याक आमी समर्पण करया. एक सुरे आमी वळवळटावन जावंक पुरो. आमचे म्हणली आमकां कोणूच ना म्हूण आमकां भोगता जावंक पुरो. आमच्या जिणयेंत आमी निराशपण बोगलां जावंक पुरो. पूण तो सोमी आमकां एक सुरे सोडचो न्ही. आमकां सोमेस्तांक ताच्या मोगांत वेंगसो देव तो जावन आसा. तर आमच्या काळजाचे हरएकी अत्रेक आतां मौनपणी सोम्याच्या पांयां तळांत आमी समर्पण काणी घेवया.
देवाचें बेसांव जोडच्या जाग्यार आमी आसां सांत आंतोनी मुखांत्र सबर असर्या आमच्या जिणयेंत आमी पळयल्यांत आज तुमी मागचें तो तुमकां खंडीत सोम्या मुखांत्र दिता. तुमकां रित्या हातांनी तो केदींगच धाडना. जेजूस हरशीं आयिल्ल्या सगळ्यांक जेजून म्हळें तुजो भावार्थच तुका गूण केला. आज तुजो भावार्थच तुज्या जिणयेन तुका सुटका लाभशें केला म्हणटा स्वामी जेजू. तर मागया भावार्थान मागया आमचे कश्ट आमचें उणेपण आमचें एकसुरपण जें कितें आमी मागोवंक आयल्या कोणा खातीर मागोवंक आयल्या सगळी जेजूक सांगया. तो जेजू ताच्या कृपेन आमकां बरोवन दी. ताच्या आशिर्वादान आमकां बरोवन दी. आमच्या जिणयेंत अशें उणेपण सगळें भरती करून दिवं दी म्हणून एक घडी भर मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वपदोदरा सत्साच्या देवा तुझ्या पवित्र वाकार दान महिमा दिता आसतना सोम्या तुझ्या पायांतळा आयिल्ल्या या भुरग्यांची सोर मागणी सोर तेसावां सोर पिडा शिडा या घडये तुझ्या पायांतळा दवर हांव तांचे मरिफात तांच्या मुखांत्र तुजे लागीं मागता तांच्या खातीर मागता सोम्या जेजू तूं दयाळ जावन आसाय. तुजे गायल्ले हात ह्या भुरग्यांचेर विस्तार धर. तांचें उणेपण जी कितें पिडा शिडेन ती वळवळटात तांकां बरेपण करून दी. तांच्या जिणयेंत तांच्या कुटुंबांत कितें उणेपण ती भोगते आसा सोम्या या घडये ते सगळी भरती करून दी. सांत आंतोनीच्या या पुण्यशेताद्वारे तांकां तो उपकार मेळ्ळो म्हणलें मनोभाव तांचे थंय येवं दी. सगळ्या काळजान तुका अर्गां दिवंक ती फावो जावं दिता म्हूण मागता. कोणाचें नांव काण ही भुरगीं आतां मागतात गे सोम्या तांकां पिडेतावन सुटका अपयतावन सुटका चोर बरेंपण तांकां करून दी म्हूण तुजे लागीं मागता. भुरग्यांची परीक्षा या संदर्भार जाते आसतना सोम्या तुज्या दैवीक पवित्र आत्म्याच्या उडासाच्या शक्तीन त्या भुरग्यांक बरो तांची परीक्षा बऱ्या रितीन बरोवंक तांकां कृपा दी बळ दी आनी विशेष रितीन परगांवांत वावर करनाशे आमच्या भाव भयणी पसतो ह्या मुखांतर आमी मागता. ते काम करनाशे जागे तूं अभिषेकान बर आशिर्वादान बर कृपेन बर तांकां काम करची सकत तांकां फावो कर म्हणून तुजे लागीं मागता. सोर पदवेदारा सोर मागणी तुझ्या पायांतळांत दवरता. तुझ्या बेसावांनी ह्या भुरग्यांक भर म्हणून हांव तुजे लागीं मागता. आमेन आमेन आमेन. सकड आमी दिबी घालया आनी गावया येद्या व्हडा सक्रामेंता. प्रार्थुया. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता या विचित सक्रामेंत काल तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजो सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर.
झोजी येताय आणि रास करताय सासनाच्या सासना